सुरुवातीचे गीत घेऊया A29 पेज 15 A29. Sopra esploracciamo dirà hanno capito solo io di so amci purbizo dove chitro tu nauya survamce dale ektai guru sonto sanulla solo io Koshit porunam chikazande vakudvi Voi maniron tori diuya Alleluia, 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 Alleluia. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी आमच्या वडिलांचे, आवय बापायचे, शिक्षकांचे, देव संदेशकारांचे आनी हेर बऱ्या मनशांचे मार्गदर्शन घेवन आमचें जिवीत जियेता. आमच्या जिवितांत आमकां कितल्याच जाणांनी बरी वाट दाखयल्या आनी आयज आमी ताकाच लागून जिवितांत जायतें बरें भोगता वो अनुभवता. आयज जेजू म्हणटा, वाट, सत आनी जिवीत हांवूच. तर जेजू दाखयता ते वाटेन आमी चलूंक आनी ताकाच सांगता घेवन जिविताक फुडो करूंक देवाचो आदार आनी कृपा आमकां मागुया. तशेंच कोविड-19 पॅन्डेमीक हाका लागून आमच्या घरांतूच रावून पूण व्हडले भोगतीन आयज आमी भाग्यवंत मिंगेलीची परब समारंभता. जेजू बापाचो उपकार आमकां दिलो. सगल्या सांत भक्तूय आमकां बापाचो उपकार उक्तो करतात. भाग्यवंत मिंगेलीन देवाचो ताळो आयकलो आनीक सगल्या वायटांचेर थांबोन आसतना झूज मांडलें आनीक जैतिवंत जालो. तर आमी देवाचो ताळो आयकून ताच्या उतरा प्रमाणे स्वताच्या मार्गार चलूंक आनी अशें ताचोच उपकार आमच्या सरभोंवती भावां भयणांक आमी जावंक देवाचो आदार आनी कृपा भाग्यवंत मिंगेलीक फुडें घालून बापा लागीं ह्या मिसांत मागुया. मगाड बाबा भयणीनो, जशें आमी आतांच आयकलां, आज पास्कांचो 5वो आयतार. पूण तेच बरोबर आमचे वारकेची फिरकजींत आज आमी भाग्यवंत मिंगेलीची परब समारंभता. ह्याच निमतान भाग्यवंत मिंगेलीची कॉन्फरन्स आसा. तांच्या सगळ्या वांगड्यांक आनी आमकां सगल्यांक ह्याच भाग्यवंताचे विनोदीन राखची सांबाळची म्हूण मागुया. ते भशेन आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक आनी तें जावंक जायते पावट मनीस कशें आमी चुकल्या. जेजू वाट स्वता आनी जिवीत हें जाणा जावन हे स्वताचे वाटेर आमी जिवीत दितले वाटेर आमी चलूंक ना. जायते पावट जेजू बापाचो उपकार जालो ते आमी नियाळ्ळा, पूण आमी ह्या बापाचो उपकार जावंक चुकल्या. ओळखून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं बक्षणे मागुया. सगल्या आमच्या पातकांचे बक्षणे मागून म्हणुया. हांव पातकी पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदार आनी बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध.
ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Somia kadutu, Somia kadutu, Krista kadutu, Krista kadutu, Somia kadutu, Somia kadutu. Voimādevā kutsorgi, ani shantitacha ista samsari. Sorvespora deva sorgi charaya, sorpodveda deva devapa, amiduka namaskar kutam, amiduka dinvasta. Tucea voi cova paso, amiduka wakata. Voi madeva kutsorgi, ani shantitacha ista samsari. Somia Jesu Krista Bapacha eklas puta, Somia deva deva chishire. Tu samsaraचे पापाता आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसला, आमचे मागणे ऐकून घे. महिमादेवा कूतसोर्गी आणि शांतीताच्या इष्टा संसारी. Ida powidat miasagati, Deva pace moi pe Jesu Christa, Eclos tu povit, eclos tu isfot, eclos tu porbisfot. Voi madeva kutsorgi, ani shantitacha ista samsari. Pratuya. सर्वेस्परा तूं आमकां दिसनाय आनी तुजेर दिश्ट घालूंक आमकां फावना. तरी तुज्या पुता जेजूच्या जिवितांत आनी सगळ्या ताच्या उतरां आनी करण्यांनी तुकांच आमी पळयतांव आनी आयकतांव. कित्याक मनीस जाल्लो तुजो पूत तुज्या देवपणाचो खरो प्रकाश. तो ताचे वरवीं सदां तुजेशी येवंक, तुज्या उतराक कान दिवंक आनी तुज्या गोपांत तुजे खोशये परमणे जियेवंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता राजवड चलयता सासणाच्या सासणाक. देव आपल्या उतरांतल्यान आपलो सूप संदेश आमकां सगल्यांक दिता. खंय आमी आसूं चितान देवाचें उतर आयकुया. धर्मदुतांच्या इतिहासावेले वाचप. शिसांची संख्या वाडत वेताना ग्रीक उलोवपी जुदेव दुसऱ्या जुदेवांचेर गुणगुणूंक लागले, कित्याक दिसपट्टे सेवेंत तांच्या विद्वांचेर विसर पडटालो.
ह्या खातीर 12 जाणांनी सगळ्या शिसांची एक जोमात आपयली आनी तांकां म्हळें, देवाचें उतर कुशीन दवरून जेवण वांटची सेवा आमकां बरी सोबना. त्या पासत तुमी भावा भयणीनो तुमचे मदल्या बरो मान आसलोल्या पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन भरलोल्या 7 जाणांक वेंचून काडात. हें काम आमी तांच्या हातांत सोंपोवचें आनी आमी सगळो आमचो वेळ मागण्याक आनी देवाचें उतर परगोटच्या कामाक लायतले. ही येवजण सगळे सोबीन मानून घेतली आनी भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलोल्या इस्तेवाक वेंचून काडलो आनी ताचे बरोबर फिलिपाक, प्रोकोराक, निकानोराक, तिमोनाक, पार्मेनासाक आनी आंतियोकेच्या 9 शिसा निकलावाक. हांकां तांणी दोरदुता मुखार व्हेलें आनी मागणें करून तांचेर हात दवरले. सर्वेस्पराचें उतर शिंपडत वेतालें आनी जेरुसल्यांत शिसांची संख्या वाडत वेताली आनी पुस्कोळ याज्ञिकांनी पर्यान भावार्थाक वेंग मारली. देवाचे उतोरे. देवाचे वळखकार. आयकोल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब हे परी गावून जातलो. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी प्रीती. सगळीं म्हणया. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी प्रीती. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोषाचे उल्हास सोडा. प्रमाणीक कर्जाच्या मनशाक असली वाकाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासा दातारांची किन्नरी दवरून ताका सोद गितां गाया. सबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी प्रीती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें सगळीं ताची कर्तृत्वा विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनी ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रीती संवसार पोटबोला. सबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी प्रीती. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करता ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवता तसल्या मनशाचेर ताची नदर बसल्या. तोच ताका मरणांतली सोडयतलो. तोच तांकां दुकोडाच्या कानार दानो दितलो. सबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी प्रीती. बागिवोन पेद्रूचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो,
सोमी जेजू जिवो फातोर मनशांनी परो घाल्लो पूण देवान विचून काडलोलो आनी ताचे मुखार मोलादीक फातोर तर ताची सोरी येयात. अशें तुमी जिवे फातोर कोशी एक आत्मीक गोर बांदूंक पावतल्यात आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाक मानतात तसले आत्मीक योद भेटोवंक एक पवित्र यादनिकी कूळ घडटल्यात. कारण पवित्र पुस्तकार अशें म्हणलोलें आसा, पळयात, सियोनांत हांव एक कोणशा सोदीचो फातोर घालतां. हांवें विचून काडलोलो आनी मोलादीक फातोर तो. जो कोण ताचेर विस्वास दवरतात तो फटोवचो ना. म्हणजे तुमकां विस्वास ठेवतल्यांक तो मोलादीक, पूण विस्वास ठेविनात तांकां तो बांदप्यांनी परो घाल्लो कोणशा सोंदीचो फातोर जालो. आनी मनीस आडलून पडटात तसलो फातोर. मनशाक सोकला उडयता तसलें खडप. शब्दाचेर विस्वास दवरूंक ना म्हणून ते ताका आडलून पडटात. हेंच तांकां देवाचें निर्मण. पूण तुमकां देवान काळोखांतली भायर काडून आपल्या विचित्र उजवाडान पावयल्यात. आपली कर्तुत्वां वाखाणूंक तुमकां विचून काडलोली कूळ, रायाळ यादनिकी कूळ, संस्कारलोलें राष्ट्र, आपले काशा पोरजा देवान केल्यात. देवाचें उतर हें देवाचें वोडोतकार. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सोमी म्हणटा, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजे वरी. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआ परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमचें काळी उसांबळ जावं नये. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत पुस्कोर सुवातो आसात अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशें जूंय हांव आसा थंय तुमी आसतले. आनी जूंय हांव वेता ती वाट तुमी जाणात. तोमासान ताका म्हणलें, सायबा, तूं खंय वेताय तें आमी नकळो, तर वाट कशी जाणा जातल्या? जेजून ताका जाप दिली, वाट, सत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजे वरवीं. तुमकां म्हजी ओळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाची ओळख तुमकां आसतली आसली. आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला. फिलिपान ताका म्हणलें, सायबा, आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. जेजून ताका परती पार केलो, फिलीप, इतलो वेळ हांव तुमच्या सांगाताक आसा आनी आजून तुमी म्हाका वळखूंक ना? जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येता? हांव बापा सोबें आसा आनी बाप म्हजे सोबें आसा म्हूण तुमी स्वत माननाय? जीं उतरां हांव तुमकां सांगतां ती हांव म्हजेच वस्तोंगी उलयना, पूण म्हजें सोबें आसा तो बाप आपलीं कर्तुत्वां करीत आसा. म्हजें स्वत मानून घेयात. हांव बापा सोबें आसा आनी बाप म्हजे सोबें आसा. कर्तुत्वांक लागून तरी स्वत मानात.
हांव तुमकां सोच सांगतां, जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो हांव करता ती कर्तुत्वां आपुणूय करतलो आनी ताचे परस श्रेश्ठ कर्तुत्वां करतलो, कित्याक हांव बापाशी वेतां. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमाने वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाड बाबा भयणीनो, आज पास्कांचो 5वो आयतार आनी तेच बरोबर आमचे हे वारकीचे फिरकुशींत बांगयोंत मिंगेलीची परब समरमता. ही दोनूय समरमण्यो सांगाता घेवन ओलांचो नियाड आयज आमी करुया. एक धाकटुलीच घडणी तुमचे मुखार हांव दवरतां. एक बापूय आपले धुवेक घेवन कितें वस्तू हाडूंक म्हूण सुपर मार्केटान गेल्लो. वस्तू घेतल्या उपरांत कावंटराचेर येवन पयशे फारीक कोत्ता आसतना ज्यो वस्तू ताणें घेतलेल्यो तितले पयशे ताचे लागीं नात हें कळून येता. पयशे आसले ते सगळे भायर काडटा, हांगा थंय सासपिता, पूण तितले पयशे जायनात. कावंटरार आसलेले कॅशियर विचारता, वॉट टू डू नाव, कितें करचें? तो म्हणटा, एक वस्त कुशीन काड. एक वस्त कुशीन काडटा तरी जायनात. एक खेरीत केक घेतलेली, कित्याक ताच्या बापायचो वा सुपुल्ल्या भुरग्याच्या शापायचो वाडदीस आसलो. ती कशेय भाशेन तांकां जाय आसली, पूण तरी आसतना पयशे पावना देखून दुखी जावन तो म्हणटा ती केक कुशीन काड. सुपुल्ले भुरगे म्हणटा शापायचो वाडदीस, ती केक जाय गरजेची, एक उद्देश ताका आमी खुशाल कोत्तेले, हांव केक आसूं दी. जाता ते भाशेन आपले धुवेक सजमावंक वावुरता, केक कुशीन काडटा, ते पयशे कितें आसले ते फारीक कोत्ता, वस्तू घेता. फाटल्यान जायतो बोबाड जाता, हाका लागून वेळ जायतो जाल्लो. आनी दुखी जावन ही पोती घेवन तो भायर सरता. भायर सरतना थोड्या वेळान आनी एकलो पोती घेवन धांवून धांवून ताचेशी येता. प्लीज वेट म्हणटा. तो थांबता, हें बॅग काडून ताचेशी दिता आनी म्हणटा, टेक दीस, हें व्हर. ज्यो वस्तू काडून दवरलेल्यो ती वस्तू हांगा आसा, ताचे मदली एक केक थंय आसा, ही व्हर. हांवें पळयलां तुजी खूब दुखी जाल्या, म्हाका नाका ती दुखी जाल्ली, आनी तुज्या पांयचो वाडदीस हांवें फाटल्यान आसलो आयकलां, बरे भाशेन सेलेब्रेट करात. तेन्ना तो म्हणटा, कित्याक तूं हें कोत्ताय? फाटल्यान जाय तो लोक बोबाड कोत्तालो हांव जाणा, जेन्ना म्हजे लागीं पयशे नासले, पूण हें कित्याक, तूं कित्याक ही कोन्नी तुवें केली? आनी तो म्हणटा, थोडे वर्सां फाटीं हांव भुरगो आसतना म्हजे मांय सांगाता असोच हांव आयिल्लो, आनी आमी थोड्यो वस्तू घेतल्या उपरांत मायन आपलें पर्स काडून जाता तितले पयशे दिवंक वावुरले पयशे उणे जाले. लोकांन तुज्याचे भाशेनूच जायतो बोबाड केलो. आवय लागीं कांय घडना जालें, दुसऱ्या लागीं माफी मागली, थोड्यो वस्तू काडून दवरल्यो आनी थोड्यो कितें जाय त्यो घेतल्यो आनी वाटेक लागली. असल्या वेळार आनी एक मनीस असोच जसो हांव आयलां, ह्यो वस्तू पोतयेन घालून आमचे हाडल्यो आनी म्हज्या आवयच्या हातान दिल्यो. दिल्या उपरांत आवयनी तिका प्रस्न केलो आनी विचारलें, हें तूं कित्याक कोत्ताय? ताणें म्हणलें, होय, गरजेक तूं आयज सांपडलाय, हांव तुका पावोवंक सोदतां, पूण उगडास धर. जें हांवें तुजें सगळें केलां, वेळ पावतोच, तुका संदी मेवतोच तुंय तेंच दुसऱ्या सगळें कर. दाखले काडटा ती उतरां बरोवन ताका दिता. यू ऑल्सो डू लायक वायज, अशेंच कोत तूं. आनी तो म्हणटा, होय, हाका लागून आयज हांवें ही कोन्नी केल्या. म्हाका कोणें बरें केल्लें हांव आज तुका बरें कोत्तां, पूण हें कार्ड हांव तुका दितां, तुंय वेळ पावतोच दुसऱ्याक बरें कर. घरा गेल्या उपरांत ही सगळी खबर थंय जाता. आनी जाणा आसलो बापूय आपल्या पुता लागीं पयशे नात, तरी आसतना ही केक हाडून खुशाल जावन ती केक खाता तेन्ना बापूय प्रस्न कोत्ता पुताक आनी म्हणटा, पूण पयशे खंयचे हाडले तुवें? हाव यू मॅनेज टू गेट दीस ब्युटिफूल केक? तेन्ना बापायक हो पूत खरेपणी कितें घडलां तें सगळें सांगता. आनी तो म्हणटा, हें कार्ड म्हाका ताणें दिलां. बापूय तें कार्ड पळयता आनी चिंतूंक पडटा. आनी पूत बापायक विचारता, वॉट्स रॉंग, कितें जालें? चिंतूंक कित्याक पडलो हितूं?
वॉट इज द प्रॉब्लम, प्रश्न कितें आसा? तो म्हणटा, ओय थोडीं वर्सां फाटीं हेंच कार्ड हांवें एका मनशाक दिल्लें, ताका हांवें आदार केल्लो, बरें हांवें केल्लें, हें बरें आयज म्हाका पत्तें आयलें. आनी पुताक म्हणटा, ओय पुता म्हज्या, कोणूय गरजेक सांपडला, अडचणीक सांपडला, बरें कर, हें बरें तुका पत्तें तुका मेवतलें. आयज हें म्हजे सोबें घडलां. म्हाका बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत बरें तशें वायट आमी करता. जायते फावट देवान आमच्या अड्ड्यांत एक बरें मोगाड दयाड काडीत घातलां देखून आमी दुसऱ्यांक बरें करूंक वावुरता. जेजूच्या जिवितांत आमी भितर सरले जाल्यार आमी जेजूचें जिवीत थोड्या उतरांनी आटापतलें जाल्यार म्हणून जेजू बरें करीत गेलो. आपल्या आख्ख्या जिवितांत ताणें बरें केलें, बरें करीत तो गेलो. आनी आपल्या जिवितांत हें कोत्ता आसतना हें धान मन ताचें जालें की सगल्यांक बरेंपण मेळचें, सगल्यांक बरेंपण मेळून जिवीत बरें आसा अदीक बरें जावचें, वायट आसा बरें जावचें, होच ताचो हेतू जावन गेलो. आयज तोच जेजू जो बापाच्या एकचारान आसलो तो म्हणटा, हांव आनी बाप एकूच, हांव बापा सोबें, बाप म्हजे सोबें, हे एकचारान ते येताले. आनी हेका लागून खरीत भाशेन बापाचो उपकार जावन दुसऱ्यांक बरें करीत तो गेल्लो. आनी आयज तोच जेजू म्हणटा आपल्या शिसांक रावन, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. जेजू पिलाताशी आसलो तेन्ना ताणें म्हणलें, ओय स्वताक गवाय दिवंक हांव आयलां, हेंच म्हज्या ह्याच खातीर हांव आयलां, स्वताक गवाय दिवंक आयलां, स्वताक गवाय दिवचे खातीर खुदसारचो मेलो. जेजू म्हणटा, हांव जिवीत दिवंक आयलां आनी सुभावपणी हें जिवीत तुमकां मेळचें, गेल्या आयताराक हांवें ताचेर नियाड केला. आनी जेजू म्हणटालो, ओय हांव वाट, मेंढराचें दार हांव, वाट हांव. जेजू वाट दाखयता, ते वाटेंतल्यान आमी चलोवंक जेजू जिवीत दिता, तें जिवीत आमी आपणावून आमचें जिवीत आमी खरीत भाशेन जेजूच्या जिवितांत सुफोड करूंक आनी जेजू दाखयता ते वाटेंतल्यान चलून सालामती पावूंक तोच जेजू आमकां आपयता. आज जेजू आपल्या शिसांक खरीत भाशेन जेन्ना फिलिपान एक प्रस्न जेजूक केलो आनी म्हणलें, सायबा आमकां बाप दाखय. आनी जेजूचो प्रस्न फिलिपाक पत्तो जालो, फिलीप हांव इतलो वेळ तुमच्या सांगाता आसा आनी आजून तूं म्हाका वळखनाय. विचारलें फिलिपाक, कितलो तेंप हांव तुज्या सांगाता आसा आनी तूं आजून म्हाका वळखनाय. फिलिपान जेजू विशीं वळख मागूंक नासली, बापाक दाखय म्हूण मागलोलो. पूण जेजू म्हणटा, हांव तुमच्या सांगाता इतलो वेळ आसा आनी तुमी आजून म्हाका वळखनात. जेजू फुडें म्हणटा, जो कोण म्हाका पळयता तो बापाक पळयता. दुसऱ्या उतरांनी जेजू जालो रूपकार बापाचो. पवित्र पुस्तकांत कितली शिकवण आमकां मेवता. जसो स्वर्गीचो बाप दयाड तशी तुमी दयाड जायात, तो काकलुसा तशी तुमी काकलुसा जायात, तो उत्तम ते भाशेन तुमी उत्तम जायात. ओय बापा भाशेन जावंक आमकां देवाचें उतर उलो मारता. आनी जेजू आपल्या जिवितांत बाप आपलो दयाड तसो, काकलुसा तसो, उत्तम तसो आपूण जावंक वावुरलो. आनी आमच्या जिवितांत तीच वाट आमी धरून ससण्याच्या जिविताक आमी पावूंक तीच वाट आमकां दाखयत आसा. आनी आपल्या जिवितांत बापाचो उपकार तो जावंक पावलो. आनी हेका लागून आमी जण एकल्यान ही जेजूची वळख घेवन, जेजूची शिकवण घेवन आमी जेजूचे उपकार जावंक, आमी बापाचो उपकार ह्याच्या समाजांत जावंक तो आमकां उलो मारता. आयज प्रस्न आमकां म्हणल्यार आमी जेजूक कितले वळखता काय? डू आय नो जीसस? जण एकल्यान विचारचें आसा. हांव म्हाका विचारता, तुमी तुमकां जण एकल्याक विचारचें, खंय तुमी आसो विचारचें, डू आय नो जीसस? नो जीसस इनफ. Not just about Jesus, not just intellectual knowledge, not just his teaching and wisdom, but Jesus himself. कितले आमी जेजूक वळखता काय? अशें म्हणटात, लर्न जीसस, टू लिव जीसस एंड टू गिव जीसस. जेजूक एके भाशेन वळखून घे, जेजू सांगता तूं जिये आनी हो जेजू दुसऱ्यांक दी. Learn Jesus, to live Jesus and to give Jesus. हें आमचें काम.
ही आयच्या काळार आमची जबाबदारी. आयची वाचपां हेंच आमकां दाखयतात. आयचे पयलें वाचप जेन्ना कितें भाशेन पवित्र सभे मदें मातशी किजिलां जावंक लागलीं, गैरसमज जावंक लागलो, आमकां उणें मेवता तुमकां आमकां सारकें मेळना, हे प्रस्न येवंक लागले, तेन्ना 1200 एकठांय जावन मागणें केलें आनी कितें भाशेन ह्या 7 जाणांक विचून काडले, जे पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन भरलोले, जे आपलें जिवीत पेल्याचे सेवेक घालतले, दियाकना आमी ताका म्हणटा. आनी ती पवित्र आत्म्यान भरलोले इस्तेवाक वेचून काडलो आनी ताचे बरोबर आनीक 6 जाणांक, हे 7 जाण आमकां मेवतात. पवित्र आत्म्यान भरलोले, पवित्र आत्म्याचे सुचोवणे उक्ते रावतले, पवित्र आत्मो आपल्या जिवितांत सुचयता त्या प्रमाणे देवाची खोशी करतले. दुसऱ्या उतरांनी आपल्या जिवितांत देवाचो रूपकार जातले. हे 7 भाव आनी पवित्र सभा जावंक पावले. ताका लागून आमकां अशें मेवता ज्या पयल्या वाचपान पुस्कोड याज्ञिकांनी पर्यान भावार्थाक वेंग मारली. जेन्ना आमचें जिवीत जेजूचो आरसो कसो जाता, रूपकार जाता, तेन्ना दुसऱ्यांक जेजूचें जिवीत दाखोवप जाता. आनी आमी जेजूक दाखयता तेन्ना जेजूक एके भाशेन रूपकार जावन जेजूची शिकोवण दिता तेन्ना जायतो लोक भावार्थाक वेंग मारता, जायतो लोक जेजूक ओळखूंक पावता. ताका लागून विचारचें आसा, हांव कितलो जेजूक वळखता. आज आमी आमचे इगर्जेंत भाग्योत मिंगेलीची परब समरमता. भाग्योत मिंगेलीन देवाचो ताळो आयकलो, ताणें देवाची खोशी केली. मिंगेल ह्या नांवाचो अर्थ म्हणल्यार तो देवा सारको, हू इज लायक गॉड. आनी म्हाका बाबा पडून आमकां सगल्यांक देवा सारकें जावंक आपयल्यात, आमकां सगल्यांक देवा सारकें सोपून जावंक आपयल्यात. पूण देवा सारकें सोपून आमी जावचें ना. देवा भाशेन आमी काकलुत्सा दयाळ उत्तम पवित्र जावंक पावचे ना. पूण हो पावडो चडोवंक आमच्या उतरांनी आनी कन्यांनी आनी जिविताचे देखीन हें आमी करचें आसा. आनी आमकां भाग्योत मिंगेल देख घेता आमी. ह्यो वस्तू करूंक कितले म्हूण आगोड. ह्याच खातीर सगळ्या आडकोडीचेर थांबनासतना आमी झूज मारूंक जाय. भाग्योत मिंगेल आमची कातोलीक परंपरा भाग्योत मिंगेलीक मुखी 4 जुटयो दिता. 4 जुटयो ताका दितात. आनी त्यो म्हणल्यार सैताना आड थांबनासतना झुजूंक, सैताना आड थांबनासतना झुजूंक, देंवसराच्या चोपक्यांतले ओत्मे सालवार करूंक किरीत भाशेन मरणाच्या वेळार, देंवसराच्या चोपक्यांतले ओत्मे सालवार करूंक किरीत भाशेन मरणाच्या वेळार, इगोज मातयेचो खिरीत पात्रण जावंक, इगोज मातयेचो खिरीत पात्रण जावंक आनी मनशाचे ओत्मे निती फुड्यान हाडूंक. भाग्योत मिंगेलीचें आमी चित्र पडलें जाल्यार ताच्या पांयाची सैतान देंवचार दिल्लो आमी पळयता. जायते कडेन आमी हें पिक्चर पळयता. देंवचारार ताणें झूज मारलें, आपल्या पांया तोडे ताका मोस्तिलो. हय, तागडी हातीन घेवन आमी ताका पळयता, तलवार घेवन ताका आमी पळयता. आनी कितें भाशेन ही मनशाची आत्मे निती फुड्यांत हाडूंक ही ताची जबाबदारी. ह्या दिसा आमी पळयलें इटली हांगा बेरगामो हांगा सावथ इटली भाग्योत मिंगेलीची तलवार स्वॉर्ड ऑफ सेंट मिंगल बेरगामो हांगा वयसान आल्तारासान सकयल देंवयल्ली. आदी जायतीं वर्सां कितें भाशेन पेस्पीड आयिल्ली तेन्ना ती देंवयल्ली. आतां जायत्या वर्सांनी पत्ती ही देंवयल्ली आनी पवित्र साक्रामेंताक सांगाता व्हरून हे पुरसांव काडलेलें आनी हे पेस्पिडेंतली बरी कोण म्हूण मागलेली. आयज आमी भाग्योत मिंगेलीक फुडें घालून कोविड-19 ही पेस्पिडा पयस कर, आमकां सांबाळ राख म्हूण मागुया. जेन्ना भाग्यवंत आमचे पासत मागतात, देव तांच्या पवित्रपणाक लागून आमचे मागणें आयकता आनी आमच्या मागण्यांक कान दिता. हिताची परब करतना पास्काचो 5वो आयतार समरमतना कितें आमी करतले हांव 2-3 वस्तू आमी घेवया. जेजू वाट सोद आनी जिवीत. सो स्वताच्या मार्गार चलोवंक देवाचो आदार मागुया. सोंपें न्हय. स्वताच्या मार्गार आयच्या काळांत, आयच्या समाजांत, आयचे परिस्थितींत आनी आमी मिसळ जातल्या समाजांतल्या लोकां मदीं जेजू दाखयता ती वाट धरून ते वाटेंतल्यान चलोवंक, जी जिवीत दितली वाट, पूण आगोट वाट, कठीण वाट, हे वाटेंतल्यान चलोवंक देवाचो आदार मागुया. सत उलोवया. सत उलयतल्यांक तेंको दिवया. स्वताचें प्रमाणीकपणाचें आमचें जिवीत धाकट्या धाकट्यांनी वस्तूंनी करूंक देवाचो आदार करपा मागुया. अशें म्हणलेलें आसा
truth is like a surgery. It may hurt, but it cures. Truth is like a surgery. It may hurt, but it cures. Lie is like a painkiller. It gives relief immediately, but it has side effects later. Lie is like a painkiller. It gives relief immediately, but it has side effects later. Sot ani poti achemodi yes te. What do I want to do? कितें हांव करतलों? फोटीक सांगात दितलो, स्वताक सांगात दितलो, जेजू दाखयता ते वाटेंतल्यान चलतलो, जबाब दिवचो आसा. अशें दुसरें फिलिपाक कितें भाशेन म्हटलें, हांव इतलो वेळ तुमच्या सांगाता आसा आनी तुमी म्हाका वळखनात, तूं म्हाका वळखनाय, तुमी म्हाका वळखनात. आयज प्रस्न आमकां म्हणल्यार जेजून फिलिपाक नांव घेवन विचारलें, आयज आमकां दोन एकल्याक नांव घेवन विचारता. रॅमचीक विचारता, मार्सेलाक विचारता, मानवेलीक विचारता, म्हाका विचारता, ब्रदर्सांक विचारता, तुमी म्हाका वळखतात, तूं म्हाका वळखताय. केरन कितें जबाब दितलो तूं? मेलिटो कितें जबाब दितलो? दोन एकल्यान पळोवचें आसा. आनी ह्या उद्देशी आमच्या जिवितान खरीत भाशेन जेजू विचारता, तूं म्हाका वळखताय, तूं म्हाका वळखताय अशें म्हणलेलें आसा. इफ यू टेक द बायबल इन युअर हँड, डेविल गेट फ्रायटन. इफ यू रीड इट, ही फेंट्स. And if you follow the Bible in your life, he becomes lifeless or powerless. All power goes of devil. If you take the Bible, read the Bible, and put it into practice, devil becomes powerless, powerful. What is powerful is word of God. ताका लागून खरीत भाशेन देवाचें उतर घेवया, वाचुया, नियाड करुया आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत जियेतना खरीत भाशेन with God we can overcome anything, even the greatest temptation of the devil. हें तें पदवीदार देवाचें उतर आमकां दिल्लें आसा. तातूंतल्यान जेजूक आमी वळखता, बापाक आमी वळखता, देवाक आमी वळखता, पवित्र आत्म्याक आमी वळखता. आनी तिसरी वस्त म्हणल्यार सेंट मायकल, हू इज लायक गॉड, तो देवा सारको. आनी आमकां ह्या संवसारांतलें जिवीत आमी जियेता आसतना देवा सारकें जावंक आपयल्यात. ल्हान ल्हान वस्तूंनी दयाळ जावया, काकलुसार जावया. जेजू बरें करीत गेलो, आमकां दुसरी वाट ना, पूण आमी दुसऱ्यांक दुस्मानाक लेगून बरें करीत या. भाग्योन स्तेवान जेजूची देख घेवन म्हटलें, दुस्तांकां बोगोस. जेजूनी खुदसार आपल्या दुस्मानांक बोगशिले. आयज आमी तेंच करूंक आमकां उलो मारता, बरें करूंक उलो मारता. जेजूचो उपकार जावं. जायत्यांनी जेजूचेर बाबाट दवरलो, पवित्र सभेचे वांगडी वाडले, तेन्ना क्रिस्ती जिवीत एक आरसो जालो जेजूच्या जिविताचो. आनी आयच्या काळात तुमी आनी हांव आरसो जावं जेजू क्रिस्ताचो. आयचो सेवादोर म्हाका उलो मारता. नो एक्ट ऑफ कायंडनेस, नो मॅटर हाव स्मॉल, is ever wasted. No act of kindness, no matter how small, is ever wasted. खंयचीय बरी कोणी कितली ल्हान ती जावं, किरकोळ ती जावं, पिड्यार जायना. आनी आमी जेजूची देख घेवन बरें मात करीत वचूंक जाय. आनी आमची खंयचीच कोणी बरी कोणी पिड्यार जावची ना. तर बरें करून ल्हान ल्हान वस्तूंनी जेजूचो उपकार जावंक आयचे दिसा आमकां उलो, आनी त्याच बरोबर आमकां आव्हान, चॅलेंज. कितें आमी करतले काय? आमचो बाबाट सगळ्यां बरो उसारून सगळीं आमी खंय आमी आसूं, हो बाबाट आमी उसारुया आनी बाबाटाक खरीत भाशेन
उचारून म्हणुया. सत मानता देवाक, सत पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं करबी संभवलो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका लिखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बापाचो उपकार जावंक जेजून आमकां आयज उलो मारला. आपूण दाखयता ते वाटेंतल्यान चलोवंक ताचीच खोटाय करपाक आमकां जाय. आमची थोडी मागणी बापा फुड्यान घालून होच आदार आमी आतां मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे शिकवणीक कान दिवन आपलें जिवीत जिवंक आनी आपल्या हाताखाल आसलोले परजेचे सेवा करतना आपल्या उतरान आनी देखीन जेजूचो उपकार ते परजेक जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी कोविड-19 पॅन्डेमीक हाका लागून उप्रासलोले कठीण परिस्थितीक फुडो करतना सगल्यांक फायद्याक वो बऱ्याक पडटा ते उपाय सोदून काडूंक आनी तरेकवार अडचण्यांक सांपडलेल्यांक आदार दिवन तांकां परत आपल्या ठिकाणार पावोवंक ते तोकोस घेवन वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजू आपल्या जिवितान आपल्या उतरा कोरण्यांनी सगल्यांक बापाचो उपकार जावंक वावुरलो. आमी जण एकल्यान ताची देख घेवन आमच्या उतरा कोरण्यांतल्यान जेजूचो उपकार जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आयज परबे निमतान घरांतूच रावून आमी परबे मिसांत वांटो घेतना आम्हा सोमेस्तांचेर तशेंच आमच्या गांवच्या संवसाराक शिंपडलेल्या सगल्या भावा भयणांचेर आनी ह्या दिसांनी कोविड-19 हाका लागून तरेकवार कोश्ट आनी अडचण्यो सोंसतल्यांक सगल्यांक वायटा विघ्नांतली निवार म्हूण आनी सगल्यांचेर शुभाम आशिर्वाद घाल म्हूण बायगेवन मिगेलीचे मोजोतीन बापा लागीं मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो, भक्तीपणान आमी तुका माल लावलो. तुजो पूत जेजू तुजो उपकार जावंक वावुरलो. आमच्या जिवितांत उतरा कोन्यांतल्यान तेंच करूंक आनी आमी तुजे सारकी जावंक भाग्योत मिंगेलीक फुडें घालून आमकां सगल्यांक आनी संवसाराक शिंपडलेल्या भावा भयणांक वायटा विघ्नांतली आनी कोविड-19 हे पिडेंतली निवार म्हूण मागता. आमकां तुज्या हातान आमी घालता आनी ह्याच भगवंताच्या आस्रे खाल आमचें जिवीत तुका मानता तसलें करूंक तूं आमकां कृपेन आशिर्वादान भर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचें नांव बी आमेन. भेटूनीच्या वेळार कितकी येवया. C35 पेज 43. C35. Tu święta
तुझ्या वावरांत गेलो भेटोयता तुका उडो वाकानी तुका बापा ही आमकां जिवा उडो वाकानी तुका बापा ही आमकां जिवा उडो वाकानी तुका बापा ही आमकां आत्मीक पिवो वाकानी तुका बापा ही आमकां आत्मीक पिवो म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सत्पदवेदात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात सासणाचे देवा आमच्या बापा तुज्या एकल्याच पुताक आमकां एकवटावन ताच्या याज्ञिकपणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय देखून तुजे वेंचलोले याज्ञिकी पोरचेच्या हातांतलें हे जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणाचें बलिदान कोनवाळायेन मानून घे क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं आमची काडसां उबारया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व कडेन आमी तुका वाखाणूक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदिकून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली तोच तो दुलोप निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार Dolbaranzo sorvespor tu Surgani samsar bolya tuja voi povar Usorgi tuka soy soy Sorvesporace navieta taka soy Usorgi tuka soy soy बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून निदिनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेलशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात Bavartaco good porkotuya Somya Jesu tuje moronami somorukta Tuje punarjivanponami podgota Tuja enyami opreka Bapa जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता
आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की प्रितमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा, फिलिप नेरी आमच्या घोवणी बापा आनी सगळी आदनिकी वर्गा बाराबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पडोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिया देवाची माई सांगातीर जो पोती बायगेवन जे बायगेवन दरमता बायगेवन तुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यात जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजू टाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. मुखार बाबा बरी न्हू जायते फावट एक म्हणणे आमी वापरता रूप तुजें आंजाचें कर्तूब देंवसाराचें. आमी सगलीं देवाची भुरगीं ताका लागून रूप आमच्या आंजाचें आनी आसूंकूच जाय देवा सारकेचें आमी. पूण आमची कर्तुबां देवाच्या भुरग्याची जेजू स्वरूपकार घेवन दुसऱ्यांक जेजू स्वरूपकार जातले जावंक जाय. हेच करूंक देवाचो आदार मागून जेजू शिकयल्लें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरयता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जोची येताय रातभर चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती. आपली खोल वडोक घेवन आपूण दाखयता ते वाटेंतल्यान चलूंक उलो मारतलो चिजो पडे आसा. आमच्या काळजांत तो येता गोठायेन आमकां भरता आनी आमी दुसऱ्यांक ताचेच उपकार जावंक तो आमकां पाठयता. ही देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. गीत घेवया D41 पेज 70 D41. तुझे बाय मोच्या देवा शांती नामो
विश्वास करून सदांच रावताचेर पातयो घाल तुजे उस्के सोगले सोर्वेस्पोराच्या काळजांत घाल तुजे उस्के सोगले सोर्वेस्पोराच्या काळजांत. जी कोण संपर्क साधनाच्या सहकारान मिसांत वांटो घेतात तांकां हे ओत्मीक कुमिन्यावाच्या आक्ताचे मागणे. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळे वस्तू परस जेजू हांव तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच हांव तुका एकवटतां. तुजे सोरशिल्लो कोडसुरूंक कोतीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्गीच्या बापा, आमी तुजेशी पावूंक जेजू एकलोच आमची वाट. खोटेपणाच्या काडोखांत आमी चलोना जावंक तो एकलोच आमकां प्रकाशीत उजवाडाचें सोत आनी ह्या संवसारांत तावन एकलोच तो आमचें खरें जिवीत. तर खंयच्याच बोडाक वा बोलोवण्याक लागून ही आमची एकूच वाट आमी सोडूंक कधीच निर्मू नाका. घुस्पा गोंदोळ मनांत ओंपलोल्या शिकोवण्यांक तांचे मदें हें आमचें एकूच खोडपा सारकें थीर सोत घट धरूंक आमकां करपा दी आनी आमचें सगळ्याहून अमोलीक धीरवें राखून म्हणजे चिवोन चिजूक आमचे भितर सांबाळून आतां आनी सासणाक जिवी आसूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. म्हाका बाबा भयणो, ही व्हडली परब आमची, पूण तुमी घरांत आसात आनी घरांत रावून संवसाराक हांगा तिची पडली आसतना आयज हांव पातकूर फादर मॅन्युएल रॉड्रिगीस आनी म्हज्याच नांवान तुमकां सगल्यांक आनी खरीच भाशेन भाग्यवंत मिंगेलीच्या कोंफरादीच्या बाबा भयणांक आनी गांवच्या सगळ्या फिरगोजकारांक आनी संवसाराक शिपडलेल्यांक भाग्यवंत मिंगेलीची परबे निमतान उनवनीत परबी दिता. भाग्यवंत मिंगेलीची देख घेवन देवाची खोशी सदांच करूंक देवान आमकां कृपेन भरची आनी देवा सारकी जावूंक आमी सदांच वावुरची. हेच म्हजें आवडे आनी आमची मागणी. हे निमतान आदार दितल्यांक सगल्यांक ते भाशेन रिचर्ड आमचो भावाक हांव दिन वाचतां, त्याच्या पुताक फामिलीक, ते भाशेन गाल्दिनियस हो आमचो भाव, सगल्यांक आदार दितल्यांक दिन वाचतां. देवान सगल्यांचे सुभाव आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं. सर परबेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान जेजूचो उपकार जावंक तुमकां धाडटा. म्हाका बाबा भयणीनो, आयज इगोर्जेंत लोक आसलो जाल्यार सगळे तुमी पुरसांवान व्हडा दबाज्यान तो घेतले आसल्यात. हाजें पुरसांव ना, पूण तरी आसतना हें धाकटुलें मागणें ही भगवंताचीच इमाज घेवन हांव कोत्तां आनी उपरांत आशिर्वाद दितलो. आमी तयार जावया.
भाग्योत मिंगेल आमचे खातीर विनोती कर जेजू क्रिस्तान बसारला ती आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया सर्वेस्परा देवदूतांची आनी मनशाचें म्हणयारपण तुवें संपूर्ण मांडावळीन थारायलाय तो स्वर्गार सदां तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते तुजे दूत आनी खरीत भाशेन भाग्यवंत मिंगेल ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखो म्हूण आनी सगळे पिळे शिडेंतली आमकां सांबाळो म्हूण आमी तुजे लागीं खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. भाग्यवंत मिंगेलीचे मजतीन आनी विनवणेन सदपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Diria